job scam is Vyapam too. Government is fully trying to hide the scam so that Madam name never comes out. Name, Madam, is brought by main accused WRDJ Parabin, not by the opposition. People should not divert their mind from job scam with a fee and exposition. A person who has given bail to Pooja Naik is one who got posted through Pooja Naik by paying money. Vijay Sardesai. म्हणजे व्हडले स्कॅम जाल्ले मध्य प्रदेशाच्यो आमी स्किमी खूब एडॉप्ट केल्ल्यो. लाडली लक्ष्मी म्हणटी जेन्ना आयली ती पयली मध्य प्रदेशाक जाली, ती स्कीम हांगा आयली. सो तश्यो आमी थंयच्यो स्किमी हाडल्या, तशेंच आमी थंयच्यो स्कॅमाय हाडल्या. आनी स्कॅमां BJPन हाडल्या, सरकारान हाडल्या. आनीक निडल ऑफ सस्पिशन म्हणटाले न्ही, आनी थोड्या दिसांनी भायर येतलें की डायरेक्ट देर इज अ मॅडम इनवॉल्ड. आतां ही मॅडमीचें नांव येवंक जायना, तो तें स्कॅम कशें तरी अंडर द कार्पेट उडोवंक जाय, हें सरकाराचो हेतू आहा. सरकार जाता तितलें ट्राय करता की हे कॅश फॉर जॉब स्कॅम म्हणटा तें भायर येवचें न्ही, आवाज हातून जावचो न्ही. महाराष्ट्राचें इलेक्शन येवन तांकां आतां आनी हड्डे फुल्लां. प्रमोद सावंत महाराष्ट्रान गेलो म्हणून महाराष्ट्राचो रिजल्ट येवंक ना. महाराष्ट्राचो रिजल्ट आयला तो कितें आयला तो कळटलो म्हाका थोड्या दिसांनी, पूण तो हांचे खातीर येवंक ना. आनी थंय आयलो म्हणून हे कॅश फॉर जॉब स्कॅम नाच जावचें ना. आनी ते थंय निवडून आयले म्हणून गोंयचें ऑपोजिशन न्हिदचें ना. आतां हांगा चालू आहा म्हणटा तें अशें की ऑपोजिशनाक इंटिमिडेट करपाक सरकार सोदता. ऑपोजिशन ते कोण म्हळ्यार हे इंडिया अलायन्स आमी आज रिप्रेझेंट करतात. आमी जे हांगा इंडिया अलायन्स म्हणून बसल्या त्या लिडरांक ते टार्गेट करतात. टार्गेट कशें, हांव तुका एक दाखयता. हे फोटो पयरचे म्हणजे एक फार्म आहा मकर्ण्या. एक दीस पयलीं आमी एक हें घेतिल्लें, कितें PC घेतिल्ली. कितें घेतिल्ली आनी थंय आमी म्हणिल्लें की बाब अमितान म्हणलें की हें आहा कितें म्हणटा तें एम्प्रेस, ऑल रोड्स लीड टू सांखळी. आतां हे फार्म आहा मकर्ण्या सांग्यार. थंय हो PI कोण किशोर रामानंद म्हणटा क्रायम ब्रांचाचो, PC यश कोळे सायबर क्रायम, PSI मंदार परब सायबर क्रायम. हे थंय कित्याक पावले, कोणाक सोदताले? हे मॅडमीक सोदपाक थंय पावले? कोण आसलो थंय? हे प्रायवेट फार्म हावस मरे. हांव रावता फातोर्डा, हांवूय नाशिल्लो. हे CCTVची फुटेज. हे पुलीस ऑफिसर हे कोणाक भिवयतात आतां? हे आमकां भिवयतात. हांव आमदार म्हणून तिसऱ्या टर्मान आसत. हांव राजकारणांत बरो पयलींच्यान आहा. मनोहर पर्रीकार मुखेलमंत्री आसतना आमकां भिवूंक पावना. आतां हे कालचे पयलींचे करप्ट सरकार चलयतात ते आमकां भिवयताले आनी आमी भितले. आमची मेन आतां फोकस आहा की ऑपोजिशन मुक्त गोवा हें आतां करतलें. 33 लोक आसून पसून भितात ते. काल म्हाका सदानंद तानावडे सांगता आमीच एकले आहा पूण फुडें. मी पुन्हा येईन म्हणटा. पुन्हा म्हळ्यार तुमी आहा मरे आतां. ताणें म्हणपाचें सारकें आशिल्लें, कित्याक तो ताका काडिल्लो म्हणून. तुमी आसा म्हणटा 33 घेवन, आनी कितले जाय तुमकां? सो हे आबूज जाल्ले आहा हे कॅश फॉर जॉबाक. कित्याक हांणी गोंय विकलें आनी हांचे केडरांनी जॉब विकले. हें सगळ्यांक खबर आहा. आनी एक ऑल आवट अटॅम्प्ट चालू आहा. एक कोण तरी रस्त्यार गाडयेन मर्सनरीज आर डिसायडिंग द एजेंडा ऑफ द गव्हर्मेंट. ते कोणाचें एलिगेशन करता, पुलीस दुसरे दिसा ताच्या घरा येता. म्हजे कोणी एड्स जाल्ले, म्हजे बरोबर पयलीं हांव मंत्री आसतना काम करताले, म्हजे फ्रेंड, तांचेर एक एलिगेशन केलें. दुसरे दिसा पुलीस तांचेर पावले ऑफ अ केस वीच इज 2 year old. आनी सडनली पुलिसेक इंट्रस्ट जावपाक लागलो ताजो. पूण हे मॅडम कोण ती सोदपाची पुलिसेक इंट्रस्ट कसो जायना. आनी हे मॅडम म्हणटा नांव हांव काडपी न्ही. हे मॅडम म्हणटा नांव एकलें परब म्हणून तो WRDचो इंजिनियर आहा, ताणें काडिल्लें आहा म्हणून आमकां कळटा. ते ऑफिशियल आहा म्हणून आमच्या हातान येतकरूच हांव काडटलो. ताजे पयलीं हांव काडूंक सोदना. कित्याक अनसबस्टेन्शिएटेड उलोवपाची संवय म्हजे कडेन ना. हांव आमदार आनी आमदार आसतना रिस्पॉन्सिबल उलोवप हें आमचें कर्तव्य जाता. हें कर्तव्य बाळगून बेजलेस एक्युजेशन कोणाचेर करप ना हें म्हाका दिसता आमचो धर्म आसूंक जाय. सो ते हातान येतकरूच हांव उलयलो.
ते म्हणसर आमी उलयना, आमी म्हणला ते अशें अशें आसा म्हणून. सो आतां पुलीस स्नुपींग करता ओपोजिशनाचेर. स्नुपींग करूंक जाय ना कोणाचेर. ते लेटरान खंय 47 नांवां दिल्या, तांचे टेलिफोन नंबर दिल्या, तांचे कडच्यान एमावंट कितले घेतल्या ते दिल्या. तांकां सोदपाक वचपाक पुलिसाक टायम ना. पुलीस ओपोजिशन लिडरांक चॅक करतात. आमी प्रेस कॉन्फरन्स अनावन्स जाता, कोण कोणाच्या घरा कडेन येता, हे कितें चल्लां? ओ सालाजार परतो आयलो काय म्हणून. सालाजार आनी सावंता भितर कितें हें आहा, सोयरीगत आहा, ही सोदची पडली पळय. आमचो आमदार केपेंचो एल्टन म्हणून आहा, ताणें म्हाका सांगलें की आपल्याक सीएन सांगला की 6 वर्सांची आपली हे IT रिटर्न्स दाखय म्हणून. आनी तो मागीर प्रेस कॉन्फरन्साक आयलो ना. हे एक कोणा कडेन पचलें म्हणून सगळ्या कडेन पचचें ना, एक तकलेन धरा. सो बेजिकली हांव मागतां की हे व्यापम 2 जे गोंयांत चालू आहा, हे हशप करपा खातीर कोणेच तांचे पार्टनर जावचे न्ही. इफीक पब्लिसिटी दिवची, एक्सपोजिशनाक पब्लिसिटी अवश्य दिवची, पूण पॉलिटिक्सान मेन इशू आहा ह्या वर्साचो म्हणटा हो. कित्याक आहा तो तुमकां फुडें सांगता. मेन एक्यूज पुजा नायक म्हणून जे आहा, ताका बेल मेळ्ळ्या. ताका बेल दिवपी ऑफिसर ताका पयशे दिवन पोस्ट मेळिल्लो PSI म्हणून. चॅक करा. नाव दीस इज लेफ्ट अप टू यू टू चॅक. इन्व्हेस्टिगेटीव जर्नलिझम म्हणून आसता. जे मनशान ताका बेल दिल्या ताणें पोस्टूच आपलो ताजे कडच्यान घेतिल्लो. तो आनी ताका बेल दितना जाल्यार कितें दितलो सांग म्हाका. खंय पावल्या लोकशाय ती पळय म्हणून. आनी हांव तुका डिटेल दिता हाज्योय बी. सो पुलीस सारके दे आर गोईंग ओवरबोर्ड. when they are told to bend, they are crawling and listening to some mercenaries on the road who are addressing with the media or whatever, that social media through cars. They don't even have a proper place to address the media. आणि हे काय ना हे रस्त्यार लोक. सो मुख्यमंत्र्यान तकलेन धरूंक जाय की आपूण मुख्यमंत्री, आय एम चीफ मिनिस्टर म्हणून. आय एम नॉट सम चीप मेलकम. He has to know this. He is the leader of the house. So, पुलिसान ताणी फुडें चिंतूंक जाय की you cannot crawl when told to bend. Police are going overboard to give a clean sheet to the ruling politicians, and they are going against opposition leaders. When we are only 7, 33 तुम्ही आहा मरे. सरकार तुमचं स्थिर आहा. जावं तुजो रवी नायक म्हणटा गॉड मदर ती कळची. सरकार स्थिर आहा. लग्नाचे दीस आहा. सुनील ढवळीकार म्हणटा की लग्नाक वचपाक पसून लज दिसता म्हणून. लोक विचारता म्हणून कितें केलें रे बाबा तुमी काय. विकल्यो सगळ्यो विकल्यो नोकऱ्यो रे. हा ही परिस्थिती कित्याक आयल्या. बाबूश मनसरात म्हणटा की इम्पार्शियल इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय म्हणून. ही सगळी भाशा आमची, आमी उलोवंक जाय ती. ते उलयतात. हे तीग फकत मेळ्या उलयल्ले. तुमी जर मातशें सोदूंक गेल्ले कितले मेळपाचे. आनी सगळ्यांक खबर आहा कोण इनवॉल्ड आहा तो. कितलोय तूं तेणी पळय, कितली इफी धूमधडाक्यान सेलिब्रेट कर, हें लिपचें ना. हे आसतलेच. आनी हे इंडिया व्यापम 2